તું તો પવિત્ર પવિત્ર દેવ છે તાતો દેવ हे वेळार सगळी सुक्तीन सगळ्या मनान ताच्या सिंहासना मुखार सासंगी पडून ताका आमी नमस्कार करुया. पवित्र होवे पवित्र होवे पवित्र होवे पवित्र होवे सगळी सांगतात पवित्र वाखणी होवे तो देव आणि दोन्ही स्वर्ग आणि संसारी होवे दिसता ना दिसता ते रुसूंचो रुसणार तो होवे दोतोराचो सर्वेस्वर सर्वेस्वर स्वर्गाने संसार बोला तुझ्या वैभवा उसर्गी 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 तुका सर्वेस्वराची नावी येतात कासोय उसर्गी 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 Hallelujah, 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 Lord, I trust in you, I believe in you, God, my dear Lord, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Father. Thank you. Hallelujah, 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 hallelujah. Arkan ka Jesu, Mohimat ka Jesu. Jesu arkan ka.
holy, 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 God of holy mighty. Hallelujah, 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 hallelujah. Supri sangat aku kita waktu ini. God Almighty power, God is Father, Son, He is Lord, the bondage, He is Lord. Hallelujah, सुटका दी दुनिया हाथ उबारता सा कुडीच्या मनाच्या आत्मेच्या भावनेच्या देवथरेच्या संस्थेच्या कसल्या व्हायरसची तू तो पवित्र देव तू तो जियाता तो देव असलो आणि सदाकाल असलो तूच देव स्वर्ग आणि संसार उचला तो देव तू आमचे खडप तू आमचो किल्लो तू आमचो संतोष आमचे उल्हासन दुनियाच्या दुनिया रायांच्या राया देवाच्या देवा सगळी महिमा आर्गा वंदन आणि दिनवास आता आणि सदा आमचे का संताव पवित्र देव तुम सदैव तुम सर्वस्नार सगळ्या तरणाट्यांच्या नावान तुरीकवार पातकार बांधून दवरलेल्या नावान रागान द्वेषान वडपणान गर्वान आमकां गुलाम केल्ल्याच्या नावान कॅन्सर ट्यूमर जाल्ल्याच्या नावान हाय ब्लड प्रेशर वाडलेल्याच्या नावान
God the Father, God the Son, God the Son, God the Holy Spirit, Lord, I surrender, Lord, I surrender myself, Lord, I surrender. Each and every moment I surrender, each and every word I surrender, each and every thought I surrender, oh God, my beloved, Kore bavatan Jesus. Jesus. Tu sokrace serundara. Jesus. Pawang ka dunia. Jesus. तुझे नावान सोडवून आसा तुझे नावान बेकोणी आसा सुटका दितले नाव जेसू कारसान बाबार दुर्शी अनवटानी नाव उसाची तुझी सोडवण जातली जेसू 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 सरगार संसारान पाताळान एकूच नाव सगळी राष्ट्रां त्याच्या नावान दिवी मोडटात जेसू जेसू सगळी रोसना हे नाव उचाता जेसू Jesus Davidacha puta mashika kutgur Jesus Davidacha puta mashika kutgur Jesus Davidacha puta apat ki dunia apat ki oskur garvan bolala mani Jesus जीवितान सांडलो जेजू भारान चपलो जेजू दुखावलो सांडलो जेजू जेजू सुटका कर सुटका दी वेळार आमच्या तरणाट्यांक सुटका दी हे वेळार आख्खी भविष्यवीक सुटका दी दुनिया आख्खे पाद्री माद्रींक पावसाहेब कार्डिनल बिशप आसा तांकां सगळें तुज्या हातान घालता दुनिया हे वेळार सोऱ्याची पिडेन कुसतले बाबणाक उबारता दुनिया जे वेळार ऑपरेशनाक वच्चे आसात त्या बाबणाक तुका उबारता दुनिया जे भाव आनी भयणी सगळीं निराश जाल्यां सगळीं सांडलेलीं आसा तांकां वाट मेळना दुनिया जिविता ना बरवसो ना दुनिया सगळे वाटेनी फटवलेलीं आसा दुनिया दुनियाच्या दुनिया रायांच्या राया हे वेळार तुजे मुखार हांव दवरता ही आख्खी पवित्र सभा दुनिया उस्कोत मोहन उस्कोत खाडीस आनी कुडत मो दुनिया तुज्या हातान दवरता तुजी देव हांगासर राजीर आसा म्हूण स्वत मानता दुनिया स्वत मानता दुनिया हालेलुया हालेलुया
Praise the Lord. Lord. Hallelujah. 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 World hallelujah. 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 बाबरीनो आयज आमचो विशय पवित्रपण. कितें विशय? पवित्रपण. पवित्रपण. हे पवित्रपण आमकां देवाचें देणें. कोणाचें देणें? देवाचे देणे. देवाचें देणें. कितल्या पयशांनी घेतलें आमी? फुकट देणें. देवाचें पवित्रपण हें व्हड तें देवाचें फुकट. देणे. फुकट देणे. सगळ्यांक दिलां देवान. हें पवित्रपण म्हणटे देवाचें फुकट देणें सगळ्यांक दिलां. हें पवित्रपण देवान आमकां फुकट देणें दिलां आनी तें देणें घेवन आमी पवित्रपणान जिवंक आमकां आपवडें केलां. फुकट देणें तें घे, पवित्रपणान जिये आनी स्वर्गार एका दिसाक सासणेच्या सासणाक कितें कर? ताचे बरोबर जिवंक परतून ये. आमी नोको बोगोर बोगोर हांव म्हाका उडगास करता, म्हजी कितली घडयो उरल्यात हांव नोको देवा. कितले घडयो उरल्यात ते हांव नोको. म्हणटरी ह्या संवसारान जियेत आसतना पवित्रपणान जियेवपाक जाय. आनी पवित्रपण देवाचें देणें तें पवित्रायेन तुवें जिवंक जाय म्हूण पयलो पापसाहेब. पयलो पापसाहेब आंध्रू. होय ना. पळय थोड्यान म्हणलें, थोडे म्हळ्यार आंध्रू पेद्रू नाद्रू कोण म्हूण कोणा खबर. पयलो पापसाहेब पेद्रू. कोण? पेद्रू. सगळें उडगासतना पयलो पापसाहेब वडील पवित्र सभेचो कोण? पेद्रू. पेद्रू. पेद्रू जिवितांत जायते फावटी पडलो. जायते फावटी पडलो. पेद्रून कितले फावटी नाकारलो? 3 फावटी. 3 फावटी नाकारलो. आमी 4 फावटी नाकारले कितें जालें? अशें न्हय. पेद्रू जिवितांत पडलो खरो, पूण पेद्रू कितें सांगता? भाग्यवानपणा विशीं, पवित्रपणा विशीं कितें सांगता? उक्तें करुया. 1 Peter chapter 1 verse 16. भाग्यवान पेद्रूची पयली चीट पयलो आभिसूर वडी 16. भाग्यवान पेद्रूची पयली चीट पयलो आभिसूर वडी 16. पेज नंबर 2212. 2212. बायबल आसा ती सगळी उक्ती करात प्लीज. उपकार करून म्हाका जाय तुमकां वाचूंक जाणात. आतां थोडे आसतना उक्तें करूंक जाय आमी, मागीर उक्तें करूंक जावचें ना. कमॉन, हांगासर बायबल एक उरलां. आनी बायबल उक्तें करप म्हणल्यार देवाच्या मोगाची चीट उक्ती करप. व्हडले भांगरार पेटान आसलें भांगार तें पयलो उपरांत कितें जाता तुका? खुशालकाय भोगना. इतले दूड आहात म्हजे लागीं, इतले भांगार आसा म्हजे लागीं, पळोवन खुशालकाय भोगना? भोगता वो भोगना? कांय ना म्हजे लागीं. भांगार भरून आसली पेट, हाली गेली, खुशालकाय भोगता? ना. हें बायबल उक्तें करता आसतना तें भांगार आसा. कितें आसा? ताचें मोल कोणाचें करूंक जायना तितलें व्हडलें भांगार आसा. 1 Peter chapter 1 verse 16. अशेंच पवित्र पुस्तक सांगता. अशें पवित्र पुस्तक सांगता म्हळ्यार अशें देव सांगता. देव आमकां कितें सांगता? आयकात. हांव पवित्र देखून तुमी पवित्र जायात. म्हळ्यार देव कोण? देव कोण? पवित्र. पवित्र. आनी देव पवित्र तशी तुमी बी कितें जायात? पवित्र जायात. जायत फावटी आवय बापूय भुरग्यांक सांगता, आरे बाबा हांवें घराचें नांव राखलां, तूं वगडाय. होय ना. कोण आहाय असो आवय बापूय? ना. हांवें घराचें नांव राखलां, तुवें बी कितें कर? तुवें बी कितें कर?
राग राग. तुझी घराचें नाव राग हो पयलो पाप सांगता. म्हणजे अस्कोतायेन लेकून हांवें पवित्रायेन जेवपाक ट्राय केली. देव पवित्र. तुम्ही बी कितें जायात? पवित्र जायात कितें जायात? पवित्र पवित्र जायात. जायात. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. पण आम्ही पवित्र जाल्यात कोणाक लागून? देवाक लागून. देवाक लागून. आमची वस्तुकी आमच्यांनी पवित्र जावपाक जायना. आमच्यांनी कितले मागणें केलें, कितले उपास केले, कितली हें आनी तें केलें म्हूण आमच्यांनी पवित्र जावपाक. आमी पवित्र जाता कोणाक लागून? आनी देव कितें म्हणू? पवित्र म्हणून. देव तर पवित्र न्हू आमच्यान पवित्र जावपाक जायना. म्हणून देव पवित्र आनी हे देवाक लागून आमी कोण? पवित्र. म्हणल्यार हांव पवित्र, तूं पवित्र, एक एकटो आमी कितें? पवित्र. कशें आमकां मेळटा? देवान रुजता आसतना मनशाक कोणा भाशेन रुजलो? माकडा भाशेन, हय, फातरा भाशेन. थोडी म्हळ्यार अरे तूं दुकोर, तूं कावळो, हांव कावळो ना. हांव कोणा भाशेन? देवा भाशेन. आनी मनशाक देवान आपणा भाशेन रचलो. देवाक रूप ना पूण ताचे भाशेन व्हडतेपण दिवन रचलो. आनीक मागीर पोतून देवाची उतर सांगता ते भाशेन बुक ऑफ जर्मया चॅप्टर 1 वर्स 5. जर्मयास प्रवादीचे पुस्तक पयलो आविसूर वळी 5. जर्मया चॅप्टर 1 वर्स 5. उडगास धरूंक जाय आमी. बोगोर बोगोर. कुसव्यान तुका आकारच्या आदी. कुसव्यान तुका आकारच्या आदी म्हळ्यार कितें जाणा? कुसव्यान पयलें कांय नासलें, कांय नासलें. म्हणटरी हे कांय नासलें आनी कितें आसा जाल्यार लेकून ह्या दोळ्यांनी कितें जायना आसलें? दिसती पडनासलें. म्हणून एसलो या आमी तातून हे कुसव्यान कितें आसा जाल्यार पासून ह्या दोळ्यांनी कितें जायना आसलें? दिसती पडनासलें. म्हणजे देवाची उतर सांगता तुका कुसव्यान आकारचे आदी. जर्मया चॅप्टर 1 वर्स 5 पेज नंबर 1404. कुसव्यान तुका आकारच्या आदी हांवें तुका वळखलो. तुझे कुसव्यान, आवयचे कुसव्यान कांय नासलें, कांय दिसती पडनासलें. आवय खबर ना, बापाय खबर ना, दोतोराक खबर ना, कोणाक खबर ना कितें हांव कितें ना म्हूण. कोणाक कोणाक खबर ना. खबर ना. ना. पूण कोणाक खबर आसली? देवाक. प्रेज लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. ह्या कुसव्यान तुका कोणूच वळखो नासलो. ह्या आवयच्या कुसव्यान कितें आसा म्हण आवय खबर नासली, बापाय खबर नासली, दोतोराक लेगून खबर नासली कितें आहा म्हूण. पूण देवाक खबर आसली आनी देवान तेन्ना आसतना आमकां कितें केली? वळखली. आमकां कोण वळखो नासलो पूण देवान आमकां वळखली. आनीक तूं जल्मोच्या आदी हांवें तुका संस्कारलो. तूं जल्मोच्या आदींच हांवें तुका कितें केलो? संस्कारलो, पवित्र केलो. आमी जल्मोच्या आदींच देवान आमकां कितें केली? पवित्र केली. पूण पयलें देवान मनशाक आपणा भाशेन रचलो आनी पोतून पवित्र. दुसरें आमी जल्मोच्या आदींच देवान आमकां कितें केली? पवित्र केली. आनीक आनीक भाशेन आमी पवित्र जाली. खंयचे भाशेन? कित्या वरवीं? बातिजमा वरवीं, संस्कारा वरवीं. देवाक जेजूक आमच्या काळजान घेता हांव. बातिम घेतलो, क्रिस्म घेतलो, कुमसार केलें, मागीर कुमन्यांव घेतलो.
हाचे वरवीं अनेक लागशिल्ल्यान आमी कितें जावंक पावली? प्रेज लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. म्हणटरी बाबा न्हू, ही पवित्रताय आमी पवित्र म्हण आमी नको. आमी पवित्र म्हण आमी Noko. नको. जायते फावटी आमची भुरगीं बी नको ती पवित्र म्हूण. तांकां तर कोणें सांगलोलें तूं पवित्र म्हूण, ती पवित्रायेन कितें करता आसलीं? कितें करता आसलीं? जियेता आसलीं. पूण बाबा न्हू, ह्या वेळार म्हाका एक उदाहरण उडगास येता. एका दिसा खंय एका मनशाक रानां वेता आसतना खंय गणेची तांतयां मेळ्ळीं. कोणाची तांतयां? गणेची. पयल्या तुमी गण सकयल आसता. आं पयले जाल्यार खंय आसता सांगात न्हू, व्हडल्यान वयर आसता. बट ह्या मनशाक गणेची तांतयां मेळ्ळीं. आनी त्या मनशान ही गणेची तांतयां हाडलीं आनी तांगेर कोमी आहली, कोमयेन तांतयां घातलीं. पण ही गणेची तांतयां हाडलीं आनी खंय दवरलीं? कोमये बोलीन दवरलीं. कोमयेन गणेची तांतयां आपली म्हूण तांकांय बी कितें दिली? खूब दिली. आनी कोमयेची पिलां भायर सरता आसतना त्या तांतयांतल्यान कोणाची पिलां भायर सरलीं? गणेची. आनी ही गण ताका शिकोवंक लागली कशे भशेन हावपाक जाय. आमी भुरग्यांक लायता ती कोमी घालिना तेंच्या तोंडान. म्हणटरी ही गणेची पिलां आनी कोमयेची पिलां बरोबर कितें जावंक लागलीं? वाडूंक लागलीं. आतां कोमयेची पिलांनी कितें करूंक जाय? सकयल खावंक जाय. आनी गणेन कितें करूंक जाय आसलें? वयर उडोवंक जाय आसलें. पूण ही पिलां कितें वयर उडलीं नात. कित्याक लागून ही पिलां वयर उडलीं नात? गणेची पिलां गण पळय आहा ती सगळ्यांच्या वयर उडटा आनी तिचे दोळे इतले पावरफूल, इतले वयर रावन दर्यान आहा तें नुस्तें चपस करून मारता आनी वता. हांव नको तुमी केन्ना पळयलां जाल्यार. पूण हिंगा गणेची पिलां कोणें उश्टें आनी कितें कांटे उडयले खाता. कित्याक? कोमयेक कितें जालें? कोमयेन कितें मिस्टेक केली? कोमयेन कितें मिस्टेक केली? तिका विचारया कितें मिस्टेक केली काय म्हूण. कितें घडलें? चिंतात तुमी, सांगात म्हाका मातशें. पील कितें जालें? पील ती पिलां न्हू. आं कोमयेक कितें जालें? कोमयेन तांकां शिकोवपाक जाय आसलें गणे भाशेन उडोवंक. आं पिलां भाशेन जालें तिचे बोले आहलो न्हू, ती पिलां भाशेन जाली. कोणें कितें चुकलें? आं कित्याक कोणा जालें? तांकां पांकां नासलीं. पांकां आहलीं वा आसूना? हो कोमयेचे पिलां भाशेन तांकां पांकां येयलीं. गणेचे पिलांक गणेचे पिलां कोणा भाशेन पांकां येयलीं? गणे भाशेन आयलीं. पूण कित्याक उबली नात ती? कित्याक वयर गेली नात? ती भयण कितें सांगता आमची, सांग. आं कोमी बाबडी कितें शिकयतली? कोमयेन कोणाचे पिलांक शिकयलें? कोमयेचे पिलांक. गणेचे पिलांक कोमयेचे येयल्या वयर उडोवं येता ना. म्हणजे गणेचे पिलांक कोणें शिकूंक जाय आसलें? गणेन आवयन शिकूंक जाय आसलें. पूण तेंची आवय तेंचे बरोबर नासली. म्हणटकीर कितें जावचें पडलें? कोणा भाशेन जावचें पडलें? कोमी भाशेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. आयज अशेंच कितें घडटा आमच्या समाजान. अशेंच कितें घडटा आमच्या घरान, आमच्या कुटुंबान अशें घडटा. आवय बापूय जर पवित्र, आवय बापूय पवित्र जाल्यार पुरो ना. आवय बापायन भुरग्यांक पवित्रायेन कितें करूंक जाय? वाट दाखोवंक जाय. आनी आवय बापूय घरांत तर भुरग्यांक पवित्रायेची वाट दाखयना
ती मागीर कोण दाखोय ती वाटेन वयतात. सोच म्हणल्यार तुमी एक गोणीच्यान गोणीची पिलां कोणाची गोणीची पूण जेतात कोणाची पिलां कशी कोणाची पिलां कोमेची उश्टें कांटे ती गोण हायना उश्टें कांटे हायना ती वयर उपता सारकी पावरफूल वयर आनी तिचे दोळे बी कितले पावरफूल ती पांखां पळयल्या तुमी घट आनी तिचे नाक्षे पळयल्यात ते सर्पां बी दोन साम पिसुट्टा ती कोण गोण सा पिसूड उडयता चिते सर्पाक. पण हिंगा कितें कसली पिलां जाली गोणीची पिलां कसली जाली. आयज आमची भुरगीं आनी आमी हे संवसारा भाशेन टीव्ही दाखयता मोबायल दाखयता तो तवनाचो इश्ट दाखयता ते कोणाले लटर फटर चेडूं दाखयता ही वाट. आयज आमचे न्ही आमचे भुरगीं देवाची भुरगीं कशी ना. मागीर ही भुरगीं वेतली खंयच्यान चूक कोणाची पयली आवय बापायची. बाबा न्हू आमचो एक एक घोराबो पवित्र घोराबो जाणात तुमी आमचो घोराबो पवित्र म्हूण जाणात कोणें घडला तो देवान घडला. आनी ही भुरगीं पवित्र घराब्यांतली साक्रा फामिलिया साक्रा आनी फामिलिया म्हळ्यार कितें लातीन भाशेन न्ही साक्रा फामिलिया साक्रा मिन्स येस पवित्र आनी फामिलिया म्हळ्यार कितें फामील. आवय बापाय एका चेड्यान आनी चेडवान संस्कार घेतलो. खंयचो संस्कार पयलो संस्कार पयलो चेडवान आनी चेड्यान एक संस्कार घेतलो. सातवो संस्कार घेतलो आनी तांचो घोराबो कितें घोराबो कितें पवित्र घोराबो. पूण पवित्र घोराब्यान असली भुरगीं कशी जाली कित्याक कोमये बोलीन कसली तांतयां दवरली घोणेची तांतयां कोणा बोले आसूंक जाय घोणे बोले आसूंक जाय. पवित्र घोराब्यान पवित्र भुरगीं बी आसूंक जाय. आवय बापाय पवित्रपणान भुरग्यांक वाट दाखोवशी सगळीं न्हू जाल्यार थोडी थोडी भुरगीं ही वाट चलतली. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आवय बापूय भुरग्यांक सांडून गेली आवय बापूय भुरग्यांक अपवित्रपणान जिवंक लागली जाल्यार भुरगीं कशी शिकतली. जे भाशेन भुरगीं आवय बापूय वाट चलता ती कोण चलतात भुरगीं चलतात. बापूय तर बेबदो जाल्यार भुरगो म्हणटा हांव बेबदो जाल्यार कितें जालें कोण आहा म्हजे मुखार कोण आहा डॅडी आहा. मामी तर हेचे तेचे व्हाडल्यान भोंवता जाल्यार तूं कितें म्हणटली तूं कितें कोत्तरी म्हाका बरें सांग तूं कितें कोत्तरी तुवें कितें केलें तरी कोण म्हणटा भुरगीं म्हणटात. पण पवित्र घराब्यान अपवित्र भुरगीं येतात. पूण बाबा न्हू आमकां देवान कितें सांगलें आमकां कितें जाय म्हणलें देव पवित्र तशी तुमी पवित्र जायात. प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. म्हणून आयज एका पवित्र घराब्याची आमी खबर आयकुया. ते म्हणल्यार जायते फावटी म्हाका उदकास येता ते म्हणल्यार मारिया गोरेटी. नांव कितें मारिया गोरेटी. मारिया गोरेटी. मारिया गोरेटीची खबर मातशी बरी करून आयकात आनी कोणाक तरी एकट्याक सांगात. घरांत पूत आहा जाल्यार पुताक सांग धूव आसा जाल्यार धुवेक सांग नातू आसा जाल्यार नातवाक सांग कोण नाल्यार शेजाऱ्याक तरी सांग. कोणाची खबर म्हाका आयकूं येयलें ना पावस येता. कोणाची खबर मारिया गोरेटीची. मारिया गोरेटीची ही 7 जाणां भुरगीं कितलीं जाणां
7 जाणां. कोणागेर हात हांगासर आयज कोणागे आसतली ना. आदल्या काळार 7 13 लेकून आसतालीं आनी मागीर सरकार तांकां जाय जाणां खुशाल जातालीं. आयज एकट्याक जल्म दिवपाक 2 जाणां आवय तेंगे 2 जाणां भुरगीं देवाची देणी. म्हणटरी मारिया घोरेटीगेर कितलीं भुरगीं? 7. हे मारिया घोरेटी हे तिसरें भुरगें. ताचे आवय बापूय कोण? आसुंता आनी लुंगी म्हूण. आसुंता आनी लुंगी हिंगेर हे भुरगें आनी भुरगें तिसरें भुरगें कोण तें? मारिया गोरेटी. कोण? मारिया गोरेटी. ओके थोड्यान तरी म्हणलां. ही आमच्या जिवितांत जायत्यो आडकुळी आयल्यो. जायत्यो आडकुळी आयल्यो आनी आडकुळी आयल्यो आनीक तांकां तांचो देश सोडून तांचे शार सोडून ती दुसऱ्या शारान गेलीं आनी थंयसर ती रावतालीं. रावता आसतना 7 जाण भुरगीं. कितलीं भुरगीं? 7 जाणां. आनी तो लुंगी हो तांचो बापूय मलेरिया जाली आनी हो बापूय मेलो. आतां हे 7 भुरग्यांचो भार आनी वजें कोणें वचचें पडलें? आवयन वचचें पडलें. आसुंतान हें वचें वता आसतना ही व्हडली पळय आहा. हांव जायत फावट पळयता व्हडली पळय आहा ती धाकटें कितें करतात? सांबाळटात. जायत्या जाणांची तांच्याची धाकट्याची माय जावं येता माय न्हू पूण कोण तरी एक भाव भयण कोण आसूं येता. पण अशें हें आसुंता आनी ताची दुसरी भाव भयणां ती एकामेकाक सांबाळटालीं. तांच्या घरांत जायते आडकुळे आयल्यो. जायते प्रश्न येयले आनी तांची शेतकार ती कितें रोयतालीं? शेत रोयतालीं. आनी शेत रोवन हे 7 भुरग्यांची उदार पासून कोत्तालीं. हांव नको ती हिंग वचोंक नात. परदेसांत सगळीं वचोंक नात. सगळीं परदेसांत गेले. आयज एकट्या भुरग्याक वाडोवपाक आवय बापूय खंय आहात? परदेसांत. कितल्या भुरग्यांक? एकट्या वाडोवपाक. आनी 7 8 जाणां हांव नको आख्खे फामिलीन वयचें पडटालें नको त्या भुरग्यांक वाडोवपाक. म्हणटरी हे हांचें कुटुंब शेत कामत करून हे 7 भुरग्यांक वाडयतालीं. ह्या तांचो बापूय लुंगी हो संवसाराक वतलो मलेरिया जावन. हे तिसरें कोण तें मारिया गोरेटी आपल्या दुसऱ्या भाव भयणाची सेवा करी. तांचें लोन काडलो आनी तांचें शेत बी विकचें पडलें आनी अशी तांची सारकी वेस्ती गरीब परिस्थिती आयली. इतली गरीब परिस्थिती फुडें व्हरूंक जायना जाली देखून आसुंता ही जायतें काम करताली. आयज हांचे शेतान दीस रात शेतांनी तांचें काम करूंक जाय. कितल्या भुरग्यांक पोसपाक? 7 भुरग्यांक जेवण घालपाक. 7 भुरग्यांची काळजी घेवपाक ही आवय जायतें काम करी. आनी हे मारिया गोरेटी 11 वर्सांची जालें. कितल्या वर्सांची? 11 वर्साचे. 11 वर्सांची जालें. आनी 11 वर्सांचे पिरायेर ताणें कुमन्याक घेतलो. मारिया गोरेटीक इस्कॉलाक वचूंक मेळ्ळें ना. वचूंक मेळ्ळें ना. इस्कॉलाक वचूंक मेळ्ळें ना. कित्याक मेळ्ळें ना? गरीब म्हूण. आं गरीब म्हूण. गरीब एक आनी कितें? हे भाव भयणां कितें कोत्तली? आनी तें आपल्या आनीक तेका ल्हान भयण आसली सगळें धाकटी भयण आसली त्रिसा म्हूण. कोण? त्रिसा म्हूण. ते भयणीक हें पळयतालें. आनी 11 वर्सांची पिरायेर ताणें कुमन्यांव घेतलो. पयलो कुमन्यांव घेतलो. आनीक कितले बाबार्थान वाडोवंक लागलें. हे मारिया गोरेटी इतलें खालतें आवय बापायक देवाक मुखार खालतें ओबिडियन्स. दुसरें नितळ निर्मळ जिवीत जियेतालें. कसलें जिवीत? नितळ निर्मळ जिवीत जियेतालें. ताचें न्हेसना वरवीं खरेंच भाग्यवंत. दुसरें
पातो करप म्हणल्यार जेजू खुर्सार मारप. हांवें पातो करप म्हणल्यार म्हज्या देवाक कितें करप? खुर्सार मारप. हे भाशेन ते फुडें वताले. कोण कोण सांगतात कुमसार जावपाक बरें पयस चलोन वेताले खंय. चलोन वेताले कितें करपाक? कुमसार जावपाक. आनी एक एक दीस एक एक घडी ते बागेवन पडून येताले. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. बाबडीनो हे बागेनपणी जियेता आसतना हांव देव पवित्र जेजूक हांवें खाजान घेतला. जेजू भाशेन हांव पवित्र हें जियेता आसतना ताच्या जिवितांत जायते वादळ मोडां आयलीं. 11 वर्सांचें भुरगें तें. 11 वर्सांचें चेडूं पूण सोबीत. इतलें सोबीत दिसतालें. सांगतात जाका तो कोण ताका पळयतालो तो ताच्या मोगान पडटालो. ताचे दोळे ताचें रूप इतलें सोबीत. जायत पाटी अशें म्हणटात तुजे खंय भितरल्यान नितळ आसल्यार भायल्यान कितें जाता? सोबिताय येता. भितरल्यान तें सगळें गार्बेज सगळें भरलेलें आहा. गोबर माती तोंडाची बी कितें दिसती पडटा? तो सगळो गार्बेज गोबर माती दिसती पडटा. मागीर कितले मेकअप कर आनी मागीर कितें लाय ओके कांय बरें पडना. पूण हे चेडूं इतलें सोबीत म्हणटरी तांचे हितून एकटो चेडो रावतालो. तेंची आनीक फामील रावताली. ही बाबडी गरीब. ही कोण? गरीब. पूण तेंचे हितून एक आनीक चेडो रावतालो. एक फामील रावताली. तो म्हणल्यार ते चेड्याचें नांव आलेक्सेंड्रो. नांव कितें? आलेक्सेंड्रो म्हूण हो तो एक तरणाटो रावतालो. हो तरणाट्याचे घराबो बरो नासलो. हांचो घराबो पवित्र घराबो. कोणाचो? मारिया गोरेडीचो. पूण हांचो घराबो बरो नासलो. म्हणून हेची नदर ह्या तरणाट्याची आलेक्सेंड्रो म्हणटा ताची नदर वांकडी. नदर वायटाची. आनी देखून हे चेडवाक ताणें जायतें बुलयलें आनी जायतें फुलयलें. कितें करूंक? आपल्या जाळेन सांपडावंक. म्हणटरी 2 पावटी खंय ताका ताणें ताचो कुडीचो फायदो घेवंक 2 पावटी तर तेणें ट्राय केली. पूण दोनूय पावटी तें वाटवलें. तिसरे पावटी जुलायचे 6 तारखेर 1902 ह्या दिसाक हे आपले भयणी बरोबर घरान आसलें. दोगूय आसली ती ताची धाकटी भयण ट्रिसा आनी मारिया गोरेटी. अशे वेळार हो तरणाटो भितर सरलो. येता आसतना ताणें सुरी घेवन आयलो आनी ताका 2 वस्तू सांगल्यो. पयली वस्त एक म्हणल्यार तूं म्हजे लागीं कुडीचो संबंद कर. 11 वर्सांचें भुरगें. नाजाल्यार तुजो जीव काडटा. हें चेडूं कशेंय तयार नासलें आपली कूड हे तरणाट्याक भेटोवंक. आपली कूड हांव नितळ निर्मळ जियेलां आनी नितळ निर्मळ जियेतली. आनी चेडवाक हे तरणाट्यान सुमार सुरी घेतली आनी 14 पावटी ताचे कुडीन ही सुरी घातली. आनी असो हो तरणाटो पळून गेलो. ही बोवाळ आयकून ताची भयण कोण आसली घरान? धाकटी भयण आसली. कोण ती? तेरेसा. उठलें आनी बाबडे रडटा पूण कांय करूंक जायना. मागीर ताची आवय आसुंता दुसरी आयली आनी ताका हॉस्पिटलान व्हेलें. हॉस्पिटलान व्हेलें आनी ताणें सगळें कितें घडलें तें सांगलें. तें मरोंक ना. पूण हे सायडीन
हो अलेक्सेंडर म्हणतो आपल्या बिल्डिंगाक गेलो आनी आपणाक कांय खबर ना न्हिदलेल्या भाशेन सॉंग केलें आनी मागीर पुलिसान ताका धरून व्हेलो हॉस्पिटलान एक ताका 14 पाडी सुरी तोपलोली पोटान घातलोल्यो हें सगळें सांगले उपरांत मागीर हे मारिया गोरेटीन सांगलें ताका बोगसणें दिलें कोणाक बोगसणें अलेक्सेंड्रो म्हणटा ताका आनी ताका अशें सांगता ताका खंय एका उमरी बी दिनासतना ऑपरेशन करताले आनी ताका खंय ऑपरेशन करता आसतना एक खंय दोतोर आसता ताणें म्हणलें तूं सरकारूय तेन्ना आमचो कितें करी उडगास कर आनी मारे गोरेटीन म्हणलें खंय म्हाका वो अलेक्सेंड्रो कोणान गेल्लो नाका म्हाका जाय तो म्हजे बरोबर खंय गेल्लो सर गेल्लो काय बरी उतरां ती प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 मागीर हे तरणाट्याक धरलो आनी बोणकुणीन घातलो 29 वर्सां 29 years 29 वर्सां हो तरणाटो बोणकुणी उरलो आनी 29 वर्सां बोणकुणी रावले उपरांत ताणें जिवीत बदललें कोणें जिवीत बदललें हे तरणाट्यान आनीक अशें सांगतात जुनाची 25 तारखेर 1950 ह्या वर्साक ताच्या आवय बरोबर कोण ताची आवय मारिया गोरेटीची आवय आसुंता जाणटी जाल्ली खंय जाणटी जाल्ली आनी मातशें पॅरलायज जाल्ली दल्लोली तिचे बरोबर आनी हो तिचे आनी भयणी आसले खंय आनी हो अलेक्सेंड्रो ते बागेवन जाता तेन्ना ते मिसान खंय ताणें बी वांटो घेतलो अशें सांगतात सेंट पिटर वॅटिकनाक इतलो लोक आयलो ह्या मारिया गोरेटी 11 वर्सांची तरणाटे चेडूं कितें जालें बागेवन जालें प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 मारिया गोरेटी बागेवन जालें ग्रेस म्हूण थोडे वय म्हणटात ना गरीब कुशे मनान गरीब ती स्वर्गीचे राज तांचे मारिया गोरेटी बागेवन जालें व्हडले व्हडले डिग्री घेतलेल्यो व्हडल्या व्हडल्या इस्कॉलान वेतालें देखून मारिया गोरेटी कितें जालें बागेवन जालें वय ना केन्ना बाडे इस्कॉला वचूंक मेळ्ळें ना केन्ना इस्कॉला वचूंक मेळ्ळें ना पूण नितळ निर्मळ जिवीत जियेलें नितळ निर्मळ जिवीत जियेलें आनीक मारिया गोरेटी बागेवन जालें हालेलुया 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 मारिया गोरेटी बागेवन जावपाक जबाबदारी कोण आवय बापूय कोणी इस्कॉलाक वचूंक ताका मेळ्ळें ना पूण आवय बापूय पवित्र जाली आनी आपले दुवेक पवित्रपणाची आयज पळया तुमी एक चेड्यान तर चेडवाक प्रपोज केलें जाल्यार आयज कितले घोराबेन कितें घडटा पळया तुमी आनी एकसा म्हाका सांग लागलो एकटो कोण म्हणटा फादर तें काजार जालेलें केन्ना आज बेश्टी येताय ती काजार केन्ना जाल्ली आनी एक साक बाबा न्हू आयज आमच्या भुरग्यांक आमी शिकोवपाची गरज तूं पवित्र तूं कितें पवित्र तूं देवाचो पूत तूं देवाची धू कोणें शिकोवंक जाय बाबा न्हू जाय ते मनीस
जायते भाशेन नाडटात बी आमच्या भुरग्यांक. थोडे फावटी हांवें अशें पळयलां, थोडे फावटी चेडो चेडवाक नाडटा पवित्र जावपाक, कुडीच्या पातकान पडपाक. कांय फावटी आयज अशीं चेडवां चेड्यांक नाडटात, आनी थोडे फावटी चेडवांक चेडो घेवन घरा येता, आवय बापूय ओगी आहात. कांय जालना, कांय जालना. आनी तेजे चेड्यान केलें, हेजे चेड्यान केलें, आज सगळीं तशेंच करतात गो. म्हणून तशेंच करुया. सगळीं आमी देवाची भुरगीं, संवसाराची काळोखाची भुरगीं कशीं जिवया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. अरे भावान म्हजे भयणी, जायते मनीस अशे आमकां फटयतात. आमी वयर उबोंक जाय आहलें, घोणीच्या पिलांनी हूंय उबोंक जाय आहलें वयर. पूण घोणीची पिलां कसली पिलां जाली? कोणाची? कोमेची. ह्या पिलांची कितें चूक आहा? ह्या घोणेच्या पिलांची कितें चूक आहा? चूक कोणाची? आवय बापायची. ती घोणीन तांकां शिकोवंक जाय. आमी आवय बापायनी, आमी वडिलांनी पवित्रायेन जिवन आमच्या भुरग्यांक पवित्रायेची वाट. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. Hallelujah. जायते घराबे आसात, जायते घराबे आसात, एक आनी दोनूच न्हय, ते पवित्रपणान जियेतात. आवय बापूय पवित्रपणान जियेतात आनी भुरग्यांकूय बी वाट दाखयतात. असले आवय बापाय खातीर एक व्हडल्यान ताळ्यांची भेट आमी देवाक पेटुया. व्हडल्यान पावडनो देवाचें उतर वाचुया. जायते पावडी जायते मनीस आमकां फटयतात. हे संवसाराचे काळोखाचे कोण सांगता? आनी कोणे म्हाका अशें सांगलें, म्हणालो फादर, आमच्या गांवांत अकोल न्हवरो 2 भाशेची ड्रेस घालून येतात रेस्पेराक येता आसतना. कितले भाशेची? कितले भाशेची? तुमी केन्ना पयल्यात 2 भाशेची अकोल न्हवरो न्हेसून येयल्ली? पयल्यात कोणाक ना. आनी हांवें विचारलें, तुमच्या गांवांत 2 भाशेची कित्याक घालून येतात आनी कितें कलर ते? आनी ताणें म्हाका अशें सांगलें, एक म्हणालो चेडूं एक तांबडें घालून येता, ना जाल्यार धवें घालून येता. म्हणलें आमचें म्हणलें सगळीं कितें घालून येतात? धवें घालून येतात. आनी ताणें म्हाका म्हणलें, तुमी हिपोक्रिट्स, तुमी फटकिरी, तुमी फटकिरी. तुमकां फटयतात आनी दुसऱ्यांकूय बी. आमचें कल्चर तशें न्हय म्हणूंक लागलो. कोणें चेडवान काजार जावचे आदीं कुडीच्या पातकान जर पडलें जाल्यार तें चेडूं तांबडें आंगोस घालून येता. कितें घालून येता? तांबडें आंगोस घालून रेस्पेराक येता. ते खंयचो चेडो जावं तो कोण जावं, कोणें न्हू, कोण चेडो कोण दादलो हें गरजेचें न्हू. हांवें पातो केला, तूं रेस्तान दोनी हांव तुजे मुखार फुडें सरता. आनी धवें केन्ना घालता? धवें घालता म्हणलो अकोल जेन्ना ती नितळ निर्मळ रावता तेन्ना ती कितें घालता? धवें घालून येता. नाजाल्यार कितलें तांबडें. न्हू आमकांच विचारुया. आयज हो संवसार आमकां बुलयता तशी बूक ऑफ डॅनियल चॅप्टर 13 दानियेलाचें पुस्तक 13वा अभिसूर वडी 1 हांगासर सुरू जाता. पेज नंबर 1646. वेळ मेळ्ळो जाल्यार घरा कडेन बरें करून वाचात. आयज चेड्याक चेडवांक मातशें वाचूंक सांगात. सुजान नांवाची एक वस्तुरी, ती लग्न जाली जोखीम कोडे, आनी वस्तुरी सोबीत सुंदर. हे वस्तुरी सारकी आनी वस्तुरी नासली.
सोबी सुंदर खरेंसी हे सुजान देवाक भियेताले पेज नंबर 1646 दानियेलीचें पुस्तक 13वा विसूर म्हणटरी हे देवाक भियेन जियेताले कोणाक भियेन जियेताले देवाक आयज आमी देवाक भियेनात आयज आमी संवसार सगळें आमकां दाखोवपाक जाय कोणा दाखोवपाक जाय संवसारा दाखोवंक जाय म्हणटरी ही वस्तुरी बागुयनपणी जियेताली जुखी एक कितें घडलें ते गांवान एक नितीदार म्हूण 2 जाणां नेमले आनी हे मनीस वायट चिंतपी तुजें पातक खंय भितर सोदता तुज्या मनान भितर सोदता तूं पयलें कितें करता पातक वरचे पयलें तुज्या मनान देवसार कितें तरी वायट चिंतना घालता ती वायट चिंतना येयली तेन्नाच ती उडोवपाक ट्राय कर ती मनान घेवन रावली जाल्यार मागीर ते फुडें हाताळपाक जायना पण हे मनीस ह्या मनशांक ह्या सुजानाच्या कुडीची आस जाता सुजानाच्या कुडीची कितें जाता आस जाता आनी हे दोगूय मनीस तिचे फाटल्यान लागतात कुडीची आशेक लागून आनी सर शेवटी एक साग अशें घडलें तेंचो एक मोळो आसलो सुजानाच्या घरकाराचो एक मोळो आसलो त्या मोळ्यान ती गेल्ली आनीक हेय बी मोळ्यान गेल्ले जाय बडे आमची नदर वांकड्यो वांकडी नदरेन पळयता हांव चलया तुमी आनी एकसा हांवें तरणाट्यांक तापयलें दुसरे फावटी म्हाका आयकूंक मेळ्ळें सांबाळ म्हणून सांगलें एकसा ते सायडीन एक चेडूं वेतालें हे सगळे पिश्या भाशे करूं लागले म्हळ्यार तुमकां घरा लागीं भयण ना घरा लागीं माय ना ती वेता ती आमची भयण ती वेता ती आमची भयण हे कोणें शिकोवंक जाय आयज आमच्या गोंयान कितले रेप केसी घडटा जाणा तुमी कोण शिकयतलो हे भुरग्यांक तरणाट्यांक भुरग्यांक कोणें शिकोवंक जाय आमी शिकोवंक जाय उतरांनी कोन्यांनी कुडीचें निर्मळपण कोणें सांग दत्तून केली आनी काबार जाली पण बाबा न्हू अशे हे दोगूय तरणाटे सुजाना लागीं लोक एका कुडीचो संबंद करूंक सोदतात ते काजारे वस्तुरे लागीं आनी ते दोगांय मोड्याचे येता आसले ते सांगतात चल आमी दोगांय घरा या आनी दोगांय घरा म्हूण वचूं येतात आनी परतून येतात दोगांय थिंगा सांपडटात हांकां दोगांय कडेन हे वस्तुरीचे कुडीची आस आसा म्हूण तांकां खबर नासली हे वस्तुरीन ह्या सुजानान आपल्या चाकोनीक आपणाक कितें तरी हाडूंक धाडले आनी तेन्ना त्यान ती न्हांवताली हे आपल्या मोळ्यान ती न्हांवताली आनी हे वांकडे नदरेन ते वस्तुरेक पळयतात हे दोगूय तरणाटे नाड बुदीचे आनी मागीर सर शेवटी तिका ते एक फासाक सांपडटात कितें ते एक म्हणल्यार तूं आमचे लागीं कुडीचो संबंद कर आमकां तुजी पवित्र कूड आमकां भेटय ना जाल्यार आमी कितें करतले आमी तुजेर एक घराणें घालतले तूं एका तरणाट्याक घेवन कुडीचो संबंद करी अशें म्हूण तुजें घराणें घालतलें आमकां तरी तुवें तर आमचे लागीं कुडीचो संबंद केलो तूं साल्वार जातली तुवें तरी आमची खुशी केली ना जाल्यार त्या काळार कोणे वस्तुरीन कुडीचो संबंद करी जाल्यार तांकां जिवेशी मारताले कशें मारताले फातरांनी जिवेशी मारताले आनी फातरांनी जिवेशी मारपाक एकटो गोवाय न्हू कितले गोवाय जाय आसले आतां कितले जाण आहात 2 जाण आसात आनी सुजाना बाबडे आतां एक सायडीन
हे देंवचाराचे पिले आहात ना दुसरे कसले मरण फातरांची मरण आनी ती ही वस्तरी सुजाना ती म्हणटा मनशांची खुशी केले परस देवाची खुशी केल्या अदीक बरें आनी ती ही वस्तरी ह्या खोट्या म्हणजे एका खुशी करिना ती मरूंक तयार जाता मरूंक तयार जाता हांव एक नितळ निर्मळ जियेलां आनी हांव जियेतलें मरा पर्यंत जियेतली म्हाऱ्या घराटी हांव नितळ निर्मळ जियेलां आनी फुडाराकूय बी जियेतली वो तरणाटो कोण तो अलेक्झांड्रो ही वस्तोरी तर म्हजी न्हय जाल्यार कोणाची जावची न्हय देखून तो सुर्येन ताका जिवेशी मारता तशेंच ह्या सुजाना सगळें घडलें आनी मागीर ह्या वस्तूचेर मरणाचें फॉर्मण पडलें सुजानाचेर मरणाचें फॉर्मण पडलें आनी तेन्ना देव दानियेल प्रवाद्याक धाडटा कितें करूंक नीत करपी आहले तेच ते वस्तुरेक होणान घालतात देव दानियेल प्रवाद्याक धाडटा आनीक लोकांची सगळी जमात आपयली सगळे फुडें वतात ते आनी दानियेल प्रवादी ताका एकट्याक आपयता आनी विचारता तुवें हे वस्तुरेन पातक कोत्ता आसतना खंय पळयलें तुवें एकट्याकूच आपयतात ते दोगांय कडेन आनी तो म्हणटा सिंदूर झाडाच्या रुखा खाला आनी मागीर ताका काडटा आनी मागीर कोणाक आपयतात दुसऱ्याक आपयतात आनी ताका विचारतात तुवें खंय पळयली तिका आनी तो कितें म्हणटा बाबूल झाडा कोडे एक सिंदूर झाडा कोडे आनी दुसरो हूंय बाबूल झाडा कोडे आनी दोगांय फुटीक म्हूण कितें जालें सांपडले पावडी न्हू जायते पावडी जिवितान घडटा जायते पावडी हो संवसार आमकां ओडटा कितें जावंक ओ पवित्र जावं जायते पावडी हो संवसार आमकां बुलयता ओ पवित्र जावं बरें बाबा न्हू आयज एक निच्चो करुया म्हजें जिवीत देवाची देणे म्हजी पवित्रपण देवाचे फुकट एक देणे म्हजो घोराबो पवित्र घोराबो माय फॅमिली इज होली फॅमिली साखरा फॅमिली बेश्टो न्हय आयज म्हाका वेस्टर्न थोडे कडेन थोड्या कंट्रीनी हूंय एक रिंग घालतात कितें रिंग तें रिंग ऑफ चॅस्टिटी हांव लग्न जाव पर्यंत कुडीच्या पातकान पडचें ना अशी परिस्थिती आयल्या पूण देंवचार बाबा न्हू हे सुजानाक नाडले देंवचार त्या अलेक्झांडरच्या काळजान कितें जालो रिगलो तसो आयज आमी घरांनी आमच्या कुटुंबांनी दरसाक आमकां नाडटा देवा लागीं मागुया देवा तूं पवित्र तशी आमी बी पवित्र जावंक आमकां बळ दी हालेलुया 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 Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah.
기도도 tundi Chiedi tu cena 기도도 tundi Asai sasna sasna Tu to पवित्र देव तू तो वर्तरी तू तो सगळ्या रोशनीचो रोशनार तू पवित्र Kedo morto turi Chiedi morti Chiedo morto Asai sasna sasna Tu me vingor Tamria doria budo Kenas maka sansona Tuve vingor saukele Tuve vingor saukele Tamria doria budo Tamria doria budo Kenas maka sansona Kenas maka sansona Katile तुझे Hallelujah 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 Father, thank you, Jesus. Chiedi morti Chiedo morto Tuve vingor sauke Cambia gloria Kenas maka sansona Patilar तुझे Tuve vingor Cambia gloria Kenas maka sansona Patilar तुझे Be holy as your God is holy. पवित्र से तुम सदैव पवित्र छे तुम्ही पवित्र कत देव पवित्र कत देव पवित्र दुनिया में जमौर पवित्र करो
दुनिया मुझे खारिज पवित्र कर, दुनिया मुझे चितना पवित्र कर, पूरी पाताओ गाम का अपवित्र करता, पाताओ गाम का अपवित्र करता, पण देव आमचे पाताओ बक्षिता, देव आमकां बक्षिता. कितली तांबडी लाल पातकां जावं तुमची, हांव तुमकां दुबी फूल करता, कापसा वरवीं हांव तुमकां दुबी फूल करता. पत देव तुका आनी म्हाका बक्षिता, ताची इश्ट येतल्यांक तो बक्षिता, ताची काकुदीक शीम आनी मेर ना. ओ देव आमच्या कुटुंबान आमच्या जिवितान असले मेळेपण काडून उडय. सायबा तुझे कडलो पवित्र आत्मो काडू नाका, तुजो आत्मो म्हजे कुडीन आसा तो काडू नाका. हांव बादकी, हांव बादकी, बोगूस म्हाका, हांव बादकी बोगूस म्हाका. जायते पातक्यांनी काकूत ना, तुझी काकुतीक गुलाब करता तितली जांकां तुजी काकूत मेळ्ळी तितली बागेवन सांग पावली. म्हाका तुजी काकूत दी. Ciela Cisu Bogus Maga Patoka Vekela Sumya Moshe Patkana Ciela Patkana Ciela Cisu Bogus Maga Cisu Bogus Maga Patoka Vekela Patoka Vekela Sumya Moshe Patok Moshe Cisu Kalsan Moshe Rikla Kalsan Moshe Rikla Patok Vekela Patok Vekela Sumya Moshe Patok Moshe Cisu
아또 모시치수 갈사 모샤리라 파토 가베케라 파토 아메케라 Sunyan दुनिया पात के गति तो संसार राहिलो किती वोड म्हजी पातकां ती पूण केदी वोड ती काकूत तुजी केदो व्हडलो काळोख म्हजो ह्या जिवितान आयला जाय तूंच वाड म्हज्या जिविताचो कसल्या खोटेपणान हांव चिखलान रेब्यान हांव लढला ते वेळार हांव दूख धरता हांव पातकी मूळ उडकून घेता म्हजे हात रक्तान भरल्यात म्हजी जिवीत सगळे मेळेपणान भरला म्हजे मन सगळे गोबर माती सगळी हिमसाण घाण गुट्टाण भरलेली आसा फकत तूच तरी नितळ करपी देव तूं हांव तो पातकी बाबडा हांव पातकी मुळकू वेळार घडटा तितली दिमी घालून फुडें वेळार आमच्या पातकाची आमी दूख धरता दिमीर रावप म्हणल्यार हांवूच ल्हान जावप दिमीर रावप म्हणल्यार देवा हांव दिमीर आसा तूं म्हजे खातीर उबो राव दोग मनीस मागणे करून गेले एकटो फारिसी दुसरो दोन वसुलदार फारिदेव सदांचे भाशेन हांव पयलो हें दाखोवंक तो पयल्या बाकार आयलो हांव बरो हांव भाग्यून हें दाखोवंक ताणें आपले मागणें सुरू केलें कसलें मागणें तें देवाक सांगतलें मागणें हांव तुजे भाशेन तुज्या वन घडये हांव अदीक पवित्र तुजी म्हाका गरज ना सुमाराक 2 पावटी हांव उपास करता म्हज्या गिरेस्तकायेचो 10वो वांटो दिता हांव बरो ते चोर नागोणे पोदवारी हांव येते फाटल्यान आसा तेय बी 2 वर्सां सारको न्हय देखून हांव तुका अर्घ दिता पूण ते 2 वसुलदारान दिमीर रावलो आपल्या हड्डें बडयलें उतरां लेखून सुडले नात देवाक पळोवंक लेखून जालें ना
आनी म्हणलें साहेबा हांव पातकी, हांव चोर, हांव तो नागोणो, हांव तो फोटींग, पूण तूं तो पवित्र देव. हांव अपवित्र जिवीत जियेलां, हांव हे संवसाराचे काळोखान जियेलां, हांव म्हाका जाय ते भशेन जियेलां. हांव तुजो पूत आसतना काळोखाचो पातकाचो गुलाम कसो जियेलां. बोगूस म्हाका. आनी जेजूस सांगता तो पातकी दोन वसुंडार भाग्योन जावन घरा गेलो आनी तो फारिसेव पातकानूच उरलो. बाबा म्हज्या भयणी म्हशी देवाची काकूत केली मोवरती. बुक ऑफ आयसाया चॅप्टर 1 verse 15. तुमचे हात रोगतान बोलल्यात, तुमचे मन रोगतान बोलला, भियेनाकात. हांव तुमकां नितळ करता, हांव तुमकां निर्मळ करता. उलो मार. Praise the Lord. Hallelujah. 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 ह्या वेळार देवान आमकां बक्षिलें. देव बोगसणे, देव काकलूत, सगळ्यांक आमकां वाडटा. ह्या वेळार मागुयात तुजेच खातीर माग, तुजेच खातीर माग, तुज्या कुटुंबा खातीर माग, तुज्या इश्टा मित्रां खातीर माग, पिडींत आसलें खातीर माग. कॅन्सर, ट्युमर, हाय ब्लड प्रेशर हांचे खातीर. पाद्री खातीर मागुया, माद्री खातीर मागुया.
बिस्मा खातीर कार्डिनल खातीर दोरेका राष्ट्रा खातीर मागुया सरकारी फुडाऱ्यां खातीर मागुया भुरग्यांच्या शिक्षणा खातीर मागुया बोटीचे वावर कोतल्यांक खातीर मागुया केरभाशेन आमच्या तरणाट्यां खातीर मागुया नितळ निर्मळ जिवीत फुडें व्हरूंक आशिर्वाद मागुया लग्न जाल्ल्या मध्ये विस्वासी पोवन उदीक तिराय आमचं एक एक कुटुंब पवित्र कुटुंब हे पवित्रायन वाडयतून या आणि सगळे मागणी आनी गरजो दुनिया मुखार दवरूं म्हणया आमचे बापा तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येव तुझी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमचो आमचो दिसपट्टो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलाड्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार मोगाळ माई आमचे सगळ्या कुटुंबा खातीर माग मारेक आमच्या आवयक नमान कर म्हणया नमान मारे मरे करपे प्रेम बोलले सर्विस फोर्स देंसा उसरे तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भगेन माई देवाचे माई आमा बाबें खातीर विनंती कोर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.